2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत 40 मतदारसंघात उमेदवार घालपाची भाजपाची तयारी. 33% मतां 52%चेर व्हरपाची भाजपाची मोख. उत्तर गोंय जागृत सदस्य संमेलनात पणजे भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक उलयलो. नव्या सयत जुन्या कार्यकर्त्यांक वांगडा घेवपाचो दामूचो उलो. आमकां 33.36% मतां पडल्यात. ही मतां आमी 52% कडेन व्हरतले. ही म्हजी भारतीय जनता पार्टीचो आमचो संकल्प. विश्रांतीच्या वेळाचेर जर मातसो जर घाम गाळ्ळो जाल्यार युद्धान आमकां रक्त सांडपाची गरज पडचे ना. 27 प्लस जे म्हणटात त्याचे बोललेल्यान प्लस ताज्याचो कोणेच अर्थ घेवंक नाशिल्लो. कोणेच घेवना वर 40 घेतले आमी. 40 आनी संघटन घट करतले. कारण आमकां 52% कडेन वचपाक जाय. 52% कडेन वतले जाल्यार सगळ्यांक घेवन वचपाक जाय. जुनो जाणटो नवो यो आमचे बरोबर या. कारण हो जो यज्ञ आसा ह्या यज्ञान तुम्ही सगळे एक्टिव्ह मेंबर जे आसात तांणी फक्त मेंबर करूं ना, तुम्ही एक क्रांती केली.